मोगाळ मगे गोंयकार बाब भयणांदो देव बरो दीस दिवं तुमकां दिसा पळयता तेका आनी देव बरी रात दिवं तुमकां रातचे पळयतात ताका. म्हजे मोगाचे गोंयकार बाब भयणांदो हांव स्पेशल येयलां कारण म्हगेली निजाची गोंयकार भाव भयणां काळजांतल्यान पयलो व्हिडिओ सुरू करचे आदीं सल्यूट मारता. फ्रेडी आनी ताजी बायलेक लंडन शारांत आसा ती. ताजी तेगां भुरगीं, एकलो दोग जां बाबा आनी एकलें बाय. दोगां बाबा मदें एकली आंज बडवो देवान ताका भयण दिल्या आनी तांचो घोराबो मोगान देवाची भिरांत, देवाचें उतर भुरग्यां मदें मोग, चवसकाय, वडिलां, जाणटी, नेणट्यांक कसो रेस्पेद मान दिवंक जाय. कोणेच कितें म्हटलें जाल्यार तांकां परत जबाब दिना. तशीं तांणी आपल्या भुरग्याक बरे देख रितीन वाडयलें फ्रेडी बाब आनी ताजे बायलेन. भले तीं त्या गांवांत दोगांय काम कोत्तात पूण काम करून बाबडी थकोनूय येताय. आनी कोणू जाल्यार सुसेगाद न्हिदता, टायर्ड जालो, फाल्यां परत कामाक वचपाक जाय. पूण तीं बाबडी भुरग्यांचेरय नदर घालता, भुरग्यांक शिकपाची नदर घालता. जावं भुरग्यांक कितें जाय, कितें खावपाक जाय, भायर भोंवंक जाय, जावं गार्डनांत खूंय वचपाक, जावं खूंय शॉपिंग करपाक तीं बाबडी आपल्या भुरग्यांक सूख दिवपाक जाय तीं वावुरतात. आनी हेच कारणाक देवान तांच्या घोराब्यान मोग, सवस्काय, शांतीकाय दिल्ली आसा. आनी तांच्या घरान देव, सायबीण माय आनी सांतातून कितली सोबीत दिसता. म्हाका तें पळोवन न्ही काळजाक देगून एकदम खुशालकाय भोगता. पळोवंक एक इगोजीन भितर सरलो काय दिसता. असलो एक आल्तार कसो कॉर्नराक तांणी दवरला. जेन्ना तांच्या भुरग्यां लागीं हांव उलयतां तेन्ना थोडेशे उतरां जीं हांव क्वेश्चन विचारता न्ही तेंचो आन्सर दिताय. तेजे भायर क्वेश्चन ती म्हाका कोनाय. हांवें क्वेश्चन विचार जाल्यार ती आन्सर कोताय. एक्स्ट्रा वर्ड उलयनाय. इतू सोबीत भुरगीं काळजांतल्यान सल्यूट. येसो भुरगे आख्खे संवसार कितल्या जाण हांव मांदूं कोणाकय हे भाशेन भुरगीं पळोवंक नाय मोगा बाब भयणांदो. कारण ती माय बाय सांतातोनीच्या मोगान आहाय सारकी. सांतातोनीचे सारकितलो विस्वास दवरतात आनी काय बरी सोबीत कांतरां कोत्तात. बरे बरे डायरेक्टर व्हडले व्हडले तांकां आपयतात. पूण इस्कॉलाक लागून तांकां बाबड्याक तो टायम मेवना. तरी पूण थोड्यांगे तियात्रां वयतात. आमचो फ्रांसीस देतुये फामाद आख्खो पावरफूल सुपरस्टार ताज्या तियात्रान पासून ताका ताणें वयल्या. ताणी केन्नाच आपूण तुमच्या तियात्रां बापणाक घाल, आपूण कांतरां कोत्ता म्हणोंक ना. पूण फ्रांसीस देतुयेन जावन तांकां अपॉयंटमेंट केलें, तांकां आपल्या तियात्रान घातलें. पूण असले थोडे भिलमाकोड आहाय पळय, भिलमाकोड कांतार केन्ना बुरोयनाय. तेंकां बुरोवपाक कळना. दुसऱ्याक मागोन भाड्या कांतरान आपूण म्हणटाय आनी लिरिक्स आपणागे घाताय आनी कांतर म्हणटाय. तुमकां कितें दिसता? आवय ताणें कांतार म्हळें तो डायरेक्टर काय? पूण तो डायरेक्टर ना. भाड्या कांतर दुसऱ्याक हाडून आपूण कांतर म्हणून आपणागे लिरिक्स घालता. आनी ह्या भुरग्यां पालक म्हणलो एक देव मंदीर. ही भुरगीं पालकाचेर वयर चडटाय, शायण जाताय. लोक तांकां लंडन शारांत संवसाराक मानून घेता. काय बर सोबीत भुरगीं. हेसो आंज बडवे केन्ना खंयच्या तियात्रान पळोवंक नाय. ह्या भुरग्यांक उर्बा लोक आनी दिता. लोक मानून घेता. लोक तांच्यो खबरो कोत्ता वयता थिंगसर. काय बरी भुरगीं फ्रेडी बाबाली.
ही तांच्यान चोवपा जायना नोसाय जाता जेलसी जाता आनी दोळे फुट्टान तांच्या भुरग्यांक म्हणटात तियात्राच्या हॉला फाटल्यान जे ड्रेस चेंजींग कोत्ताय थंयसर वचोन ही पळयली सुणी म्हणून आनी त्या वेळार तांची मामी थंयसरू आसता आपल्या भुरग्यांचे सांगाता तेजे मामीन आयकली आनी तेजे मामीन म्हटलें कोणाची भुरगीं सुणी ती जाणा देवाचेर विस्वास आसा म्हणून सातांतोनी काडली ताच्या हातान दिली आतां सांग आपल्या भुरग्यांक म्हणल्यात म्हणलो नात गाम सारकी देंवोन सारकी सूट बा ओले जाले कारण ताजे हड्ड्यात केंस नाय हड्ड्या केंस आसले ते घाम येता ती उदक ओडून पियेता पण हड्ड्या केंस नाय म्हणून घाम देंवोन आख्खें सूट ओले जाले सूट सुद्दां भोंवता सातांतून आतीन दोन जरी तर तुवें ताज्या भुरग्यांक मोडूं ना जाल्यार बिंदासली मोठा आसलो म्हणजे तुका भुरगीं आसा ती आजी बोडवी दुसऱ्याक भुरगीं आसा ती सुणी आनी तुमी कशीं कांतारां करता दुसऱ्यांचेर कोणागे बड्डेया कोणागे बालटिमा कोणा तुमकां सोबता ती हे भुरग्यां तुमी सुणी म्हणटा ते तुमकां सोबतात तुमी सारकेच भिलमाकोड तुम भिलमाकोडाक आनी कांय जाण फकत सत्यानाश करपाचे तुमकां पालकां मोग ना तुमकां दुडवां मोग आनी नोसाई मोग तुमी काम पळकोताय पालकार कोंकानी माय भास सांबाळटाय कोंकानी माय भाशेक मोग कोताय म्हणटे तुम फकत नोसाई मोग आनी दुडवां मोग कोण दूड सुबेज दिता त्याक यात्रा दावाले या गेती यात्रा सोण तुम कोंकानी माय भास मुखार व्हरों सोदनाय फकत ही भुरगीं फ्युचरा लायफ आमकां मेवतली आतां फेरल ताजें नांव आनी चेड्या नांव फियेरू काय बरें सोबीत ताळ्यान गायताय आयकोन दिवून परत परत आमकां यूट्यूब ओपन करून पोतून आमकां आयकोन दिसताय तुम केन्ना भुरग्यां गेली कोणूय जावं कोणागेली भुरग्यां गेली तियात्रिसां न्हू बरो एक्टरां न्हू जावं कॉमेडियन केन्ना भुरग्यांगे कांतर शेअर केलें तुम केन्ना कोनाय फकत आपूण व्हडले कॉमेडियन म्हणटाय तुमी आपूण व्हडले सिंगर म्हणटाय तुमी जाल्यार तुमकां वयर कोण काडय तुमगे वयर कोण काडय तियात्रां आमी ऑडियन्सान लोकांनी काडय जाल्यार भुरग्यांक वयर काडपाचो ती तुमच्या भुरग्यांक चेपून दवरताय पूण तुमचोच मोशाय तुमी आपूण चेपून दवरताय काय म्हूण पूण देव आसा तेंच्या फाटल्यान देव केन्ना तेंक चेपोन दवरना जितलें तुमी तेंचे पाड उलयताय वायट उलयताय तितलीं भुरगीं ती वयर चडटाय पूण ती तुमकां रिप्लाय दिनाय कारण तुमी हाय जमनीर आनी ते हा सारके वयर ताळकार तुका रिप्लाय करपाक त्या ताळकारच्या जमनीर येतलें ना कित्याक तूं नांव नासलोलो कचरो ही पांयां वाणगान पळय भायर दवरताय ते सुवातेर तिगे जागो जाती वयर सावन निसणी वयर देंवन तुमकां जाप करूं कित्याक येतलीं व्हडले उलयताय तुमी तुमगे घरांत खूद भुरगीं आहाय ती भुरगीं इंग्लीश उलयताय तेंक भुरग्यांक कोंकणी म्हणो कोणा तिगे भुरगीं केन्ना तियात्रां जावं खूंय कांतार केलो ना आनी कोंकणी माय भास सांबाळ म्हणटाय पयलीं तुमी भुरग्यांनी कोंकणी उलोवपाक शिकोयाय आनी त्या उपरांत मागीर कोंकणी माय भास सांबाळ म्हणे दुसऱ्यांगे भुरगीं वयर चडटाय ती तुमकां पळोवपाक जायना दोळे होटाय दुसऱ्यांगे भुरगीं वयर चडटाय ती आयज एक तेणी कांतारा नांव तुमकां दिलो आनी हांवें ते म्हगेले टिकटॉकाची फेसबुकाची स्टोरी घायलो वॉट्सॅपाचेर मागीर स्टेटस घातलो त्या कांतारा नांव तुम पळयलां तुमकां आनी सांगपाक गरज ना शिकप गरजेचें म्हणून ताणें एक कांतार काडलां आनी कारण कित्याक हें नांव बेश्टें घायलें ना दुसरी कोताय मापण केलें ना हें युनीक आयज बसा कोणें केलो ना कारण तीं भुरगीं शिकल्याय बरीं आजून शिकताय कारण शिकप केन्ना पिड्ड्यार जायना आमी म्हणटा शिकलो नाय व्हडलेशें आमी म्हणटा दोन तीन वर्सां काडलें इस्कॉलां आनी फट सांगना खरें फेल जायता मागीर रागान इस्कॉल सोडला
पूण ते भुरगीं शिकताय कारण ल्हान आसतना भुरगीं आमकां म्हणटा घोडनासलें पूण आतां ते जाय जाणां घोडटा मोबायल घेवन भोंवनाका ह्या भुरग्यांची नदर घाले फ्रेडिगे भुरग्यांची आनी तेंचे वरी तुमी वय चडाय तेगे कांतार सगल्यांनी आयकोचें सिटीदान हें कांतार म्हूण केलो ना तेणी तुम म्हणशा तें कांतार गामू त्या कांतरां तुमकां एक मॅसेज दिलो हा आनी त्या कांतरांतल्यान तुमकां कळटली शिकप कित्याक गरजेचें कित्याक लागून हें कांतार काडलें तेणी आज पासून व्हडलो डायरेक्टर तियात्रिसांक जालो ना हें कांतार काडपाक पूण तेणी काडलां आनी तेगे मामीन तकली जोरोवन सारकी हे फुडलें जेनरेशन भुरगे बाळां भुरगीं शिको सोदनाय तेंकां ही शिकोण तेगे मामीन तकली जोरोवन चिंतून सांतांतुनी मुखार रावन तें कांतार बरयलां आनी भुरगीं आपणागेले तें म्हणूंक लायलां देखून हें कांतार तुमी जात तितून शेअर कराय आयकाय आनी दुसऱ्यांकूय मॅसेज दियाय कांतरा नांव शिकप आमकां गरजेचें हे 21 तारखेर 21 तारखेर लंडन शारां मॉर्निंग 9:30 ते भाशेन युट्यूबार येतोलें आनी सगलीं म्हगे गोंयकार मोगा बाबळां हे भुरग्यांगे चॅनल तुमी सबस्क्रायब कराय ती दुडू गिरेस्त करपाक व्यूज मेळपा लागून कोनाय ही भुरगीं कारण कोताय ही आमी आमगे कोंकणी मायभास सांबाळपाक जिवी दवरपाक आनी जिवी कोण दवरतली तुमी तेंगे पळय चॅनल सबस्क्रायब करतली तेगे कांतार पळय तुमी शेअर लायक करतली न्हू तितली आमगेली कोंकणी मायभास फुडें पावतली हेसो भुरग्यांक हे करपा जाय न्हूय हे पोचपोचीत कांतोरी सायडे एक कांतराक 20,000 30,000 सांगताय ते न्हू जाय ते कांतोरी साय कोणागे मायचे कांतार कोताय ते माय मे जाले कोणागे भुरगीं जावपा आहले तेजे कांतार कोताय कोणागे बड्डे आहल्या कोणागे भाव बोटीर आहले कोण आनी खूंय आहले पूण तेकोडे 40-30,000 घेताय थोड्यांगे फोटो घाताय तेय पयशे घेताय आनी कांतार आपणागे चॅनलाचेर घाताय आतां कांतराक तुवें पयशे हारी केले 30,000 40,000 जाल्यार ते कांतार तिगे युट्यूबाचेर येवपा जाय पूण ते कांतार तुका दिनाय त्या कांतराक तुमी पयशे हारी केले वयले आपणागे युट्यूबार घेवन ते व्यूज घेवन तेय पयशे येताय हेसो तुमी कांतोरीसां कांतार केन्ना दिवपा जायनाय कांतार कोणाच्यान करूं कोणाच्यान कांतार तुमको पयशे घेवन आपणागे युट्यूबार चॅनलाचेर घालपाचे थोडे फोटो घाताय फोटो घालपाक एक एकल्या 10,000 20,000 30,000 ते लाखां तेंक पळय पूण थोडे बाबडे कांतार कोत्ताय आमगेलो चिंगू बाबा एंटेनी काडत तो केन्ना लोकांक पयशे घेवन कांतार कोना तो आपणागेलो एक टॅलंट प्रोफेशन तेगेलें तें मुखार घालता संवसारां तुमकां शिकोणूय दिता आनी तो केन्ना कांतार काडटा पॉलिटिक्स देखून जावं गोंयचे जे इश्यू जातात बेश्ट आपणागे गुण नाणा तो कोता खोरें पेपराचेर आवट जाल्लो आहा तें पेपराचेर भायर सरलो आहा तेंच आनी तो केन्ना कोणागेले जावं मिनिस्टर जावं कोणागेले तेंगे फॅमिली केन्नाय कोना मिनिस्टरान गेला त्या मिनिस्टराचेरय कोता तो तेगे फॅमिलीची वचना तो कारण तो जाणा तेणी कांय बाड्यान केलो ना तेणी केलो समज हांव मिनिस्टर जालो म्हगे फॅमिलीची केन्नाय ना तो मुजेरी कोतलो हांवें वायट केलो लोकां मुजेरी येतलो म्हगे फॅमिलीची येवपाना तेका सॅल्यूट मारता एंटेनी काडटा चिंगू आनी तेका लागून जाय जावं बिलमाकोड लंडना पळय हाय तेको आतां कांतर बरोवपा जायनाय कारण कांतर मोडी नाय ती कित्याक ती कांतरां चिंगू एंटेनी काडूस तेंक दितालो गोवा डे जाली हेज्या पयलीं आरजीगे मिटींग कितें जाल्यो जायत कोणी एंटेनी बाबा तेंक बरोवन दितालो कांतरां आनी फुकट 1 रुपया घेयनासलो तेका भीक मागताले बाबा प्लीज चिंगू बाबा म्हाका कांतार दे तेंगे थिंग बसतालीं च्या पितालीं वयतालीं आनी तेजेरूय बेमान जावन गेलीं तो बाबडो नको हांव जाणा पूण तो बाब नको तो बाब सदांच दुसऱ्यांक सपोर्ट करता वय चोंडी म्हण पूण तो विका सोरपा दूद पिवयतालो तेगलो स्वरूप तेका बाबड्या बुड्डीन गेलो येसोनी पचपचीत लोकांक वचोन भाड्यान कांतर हाडटाय त्या कांतरां मिनींग आसना कांय आसना कांतर म्हळी गेली
शिका एंटेनी बरी वचोन एंटेन एक पाट्टो तुवें टॉपिक सांगिल थिंगा बसो तो पाक करून 10 मिनट 5 मिनट भितर कांतार तुगे रेडी सलूट माता एंटेनी काड्डोजू आनी तेगे भुरग्यांकूय आनी तेगे बायलेकूय काय बरी मोग आहाय देवा मुखार आल्तारा मुखार तेणी एकमेकाचे विस्वास दवन सुखान तशी दुखान वाट घेता म्हूण देवा तेणी भास दिलोली 8 वर्स पासून तांकां बाबड्या भुरगीं नासले 8 वर्सान 7 तो बाबा 2 मागोन 7 एक मागलो थिंग 2 जाण भुरगीं दिली ताका आनी ती भुरगीं कोंकणी उलयताय मामी डॅडी बरो रेस्पेद दिताय वालोर तांकां अशें करून भुरग्यांचेर तुमी नदर दवरपाक जाय आनी तेंचेर तुमी नदर घालून शिकपाक जाय जाणा भुरगीं आहाय ना म्हणा सगल्यांकूय थोड्यांक भुरग्यांक लंडना थोडी कितें कोताय ड्रग्स घेताय सोर पिताय आनी कितें कोताय आनी फेसबुकाचेर बेश्टें गाळी माताय आनी कितें नांव पेडा कोताय पूण तुमचे बाबडे माय पायज गुन्यांव तूं मागत तें दिलें घोव रातीको कामाक गेल्या बायल दिसा वयता मागीर एश भोंवताय तेश भोंवताय आपणा भुरग्यांक टायम दिनाय तेंची भाशेन कोरयाय फ्रेडी तेंची आनी एंटेनी तेंची भाशेन तीं आपणागे घरा कडेन रावताय भुरग्यांकूय टायम दिताय गार्डनाकूय खेळोंक वताय टायर्ड जाय वचूंक जाय न्हेताय रांदताय बांदताय दुसऱ्यांगे तेरां हिंगा थिंगा हेडोंक भोंवनाय त्या तोंडां भुरगीं बरी भाशेन वाडटाय तुमी म्हणटाय देवान म्हाका एसो भुरगीं दिलां तेसो भुरगीं दिलां देवान तुका भुरगीं दिलां त्या भुरग्याक केश करून वाडोवपाचें तुका गिन्यान दिलां देवान तेका शिकोवप पिकोवप घालून धाडोना देवान तुका दिलां तें बरी भाशेन ती वाडोवपाचें तेजो मोग करपाचो शिकोवपाचो सरकार जावं आरजी प्रोटेस्ट कोताय थिंगा लोकांक दाखोवपाक येताय थिंग झाडां रोयताय इलेक्शना टायमार हिंग झाड रोयली थिंग झाड रोयली थिंग झाड रोयली व्यूज घेवपाक लाख घेवच्या आनी मागीर ती झाडां शिंपयताय ती जावं सरकार जावं हे NGO जावं कोण आरजी म्हणटाय ते झाड शिंपयताय जावं इस्कुला भुरग्यांक घेवन वचून थिंग झाड लायताय त्या भुरग्यांक उदक कोण घातलो झाडांक देव घातलो ते फकत लोकांक तुमकां दाखोवपाक झाड रोयली गोंयां झाड रोयली ग्रीनरी जाली तातूंत पयशे घेवन थिंग काम कोताय शिंपूंक वचनाय शिंपूंक गेल्यार तुमकां बालूर आहा ह्या लोकांक पिशको नाका तेश कोन्नी हांव बेश्टो उलयना हे बिलमाकोड पळय लंडन आहाय चड आहाय ते बिलमाकोड सारके दोळे खोटाय हे बिलमाकोडा कडेन चोवपा जायना आनी हे बिलमाकोडा एक दीस हांव येसो सारकें तेंगे आंत आनी पीत पळय भायर काण हें कोतलो आनी मागीर कोडपाना तुमकां खबर भास आसपाना ह्या भुरग्यांची हांगा दुसरे पार्टी फ्रेडी गेले आनी म्हाका कळ्ळें न्हू मागीर हांव तुमगेलें पर्सनल येतलो तुमगे आख्खें रिकॉर्ड म्हाका तें हांव संवसारा मुखार घेवन येतलो मागीर तुमगे भाव फ्रेंड ते म्हाका लागना फ्रेडीगे भुरग्यांची दुसरे पार्टी येयलो मागीर तूं सांबाळ ह्या तुका चॅप उडयलां तें चॅप कोणा लागून तेणें घालपाचें कोणा ना चिंतून कोरय जावं चिंगू पासून तेजे पासून तुमी येयले मागीर तुमी जाणाय हांव सोडपाना इतल्यान मोगा बाबा आमगे व्हिडियो कवर करता आनी काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हण तुमकां आनी थँक्यू वेरी मच हांवें जायते फेसबुकाचेर व्हिडियो केले ते हांव मागीर म्हगे युट्यूबार घालतां आनी हेजे वयले ते डिलीट करता कळ्ळें तुमकां आमी गोंयकार फायट फॉर रायट ह्या चॅनलाचेर तुमकां सगळे म्हगे व्हिडियो आहाय ते दिसता पडटले थँक्यू वेरी मच आय लव यू तुमचा गुड नायट